आम्ही आता पहिल्यान एक वर्ष जे आता लाईव्ह चालू असले जे पंचायतीन जो आमचो पार्टी प्रेसिडेंट असो नॉर्थ गोवा लोकसभा कॅन्डिडेट मनोज परब आमचो अजय खोलकर आणि धारगळचे विलेजर जे धारगळ पंचायतीन गेल्ले जो तांकां मेन प्रॉब्लम आसा हो जो RMC प्लांट आसा हो म्हाज्या फाटल्यान दिसता तुमकां हो जेलियन इन्फ्रा प्रायवेट लिमिटेड हे जो आतां इशू चालू आसा हाका आतां हो आमचो ट्रेड लायसन्स नासतना ऑपरेट जाता. आतां मेन म्हटल्यार ट्रेड लायसन्स जेन्ना नासता तेन्ना कसलोच बिझनस तांकां करपाक मेळना आनी हेचे आतां तेंच्या पंचायतीन आमी आतां पंचायतीन आतां आयकताले तितून पंचायतीन तांकां ऑर्डरी काडल्या सेक्शन 69 अंडर काडल्या डेंजरस ट्रेड विदाउट लायसन्स जाल्यार हितूनच पळोवंक शकता तुमी हांगासर इतलो हे काडला आसतना सुद्दां हे जे भायले येता आनी हांगासर कशी तेंची दादागिरी चालली आसा ती. आतां म्हाज्या फाटल्यान एक ट्रक आसा हांगासर ऑलरेडी तेंचो लोडींग चालू आसा आनी लोडींग चालू जावन तो आतां भायर सरतलो आतां तेचो खेचप चालू आसा. सो हितून इतलें दिसून येता की हांकां कोणाचो भंय ना हांगा हेंच्यांनी अशें दिसता की हेंच्यांनी पंचायत इकती घेतल्या जावं ह्या सरकाराक इकतो घेतलेलो आसा आनी हो इशू सुद्दां असो आसलो की हांगासर 50 मिटराचो सुद्दां रेडियस नासतना इतलो हें आसतना तेका पर्मिशन दिला आनी हेजो जो इफेक्ट आसता तेजो इफेक्ट म्हटल्यार जो आतां ओवरलोडींग करता तेन्ना म्हाल तेजो घालता तेन्ना डस्ट पार्टिकल्स आसता मागीर सिमेंट घालता तितून मागीर खडी घालता मागीर तेंचो मुर्रास घालता जाल्यार हो सगळो हेजो डस्ट पार्टिकल आसा तो नेबरींग हांगा सरावंडींग जे लोक आसा तांकां प्रॉब्लम जाता हो. आनी हितून हो सरकार सुद्दां हेजेर कांय एक्शन घेवपाक रेडी ना आनी हो पंचायत सुद्दां हेल्पलेस जाल्ली आसा. कित्याक जो सेक्रेटरी सांगतालो की आपूण आतां एडवायस घेता म्हणून जर सेक्रेटरीक सुद्दां कांय नॉलेज ना कशी दिसता कायद्याची कित्याक तो कसो बंद करपाचो कित्याक 69 ऑलरेडी सेक्शन म्हणटा की हांगासर जर डेंजरस ट्रेड विदाउट लायसन्स चलता जाल्यार तो बंद करूं येता जाल्यार इतली हेंची दादागिरी चालली आनी हो आतां आजून मेरेन ऑपरेशनल आसा आनी तो तुमी फाटल्यान पळयता तो लोडींग चालू आसा सद्या तेजो लोडींग चालू जावन तो ट्रक रावला तो ट्रक येतलो भायर आनी हितून इतले दिसून येता की तांकां पंचायतीचो सुद्दां भंय ना. नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. आयज तुमी पळयता धारगळ हे विलेजीन एक हे जे विलेजर्स आसा पळय हेंचेर अशें संकट येयल्लेलें आसा की ज्या मनशाक तेंच्यांनी निवडून दिला तो मनशांचो सपोर्ट तांकां गावून हो प्रोजेक्ट बंद पडपाक जाय आसलो जाल्यार आयज हो प्रोजेक्ट बंद पडना. वयल्यान ह्या प्रोजेक्टाचेर इलिगल म्हणून विलेजर्सांक कंप्लेन घातल्या म्हणून आयज हे भायले लोक भायली ही कंपनी आयज विलेजर्सांचेर कंप्लेन घालता की तेंची घरां इलिगल आहा म्हणून. म्हणजे आयज आमच्या गोंयान भायरसून कोणूय येतलो ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी येतल्यो आनी आमची घरां इलिगल म्हणून आयज तांकां बोटां दाखयतली बाबडी ती गोंय आमची विलेजर्सां हांगली जी आहा पळय ती टेंशनान आहा. तो भाऊ एक आहा जो फुडें सरोन हे सगळे प्रोसिजर करतालो आयज तोय टेंशनान तो सीक जाल्लो आसा. फाल्यां सकाळीं ताका कितें जालें जाल्यार हाका रिस्पोन्सिबल कोण आसतलो. आयज तुमी पळयता ह्या दोन खांब्यांनी जशें एक्सिडंट चालूच जाता आनी हे ट्रकाचे ट्रक वयल्यान तेच वाटेन वयता. एवरी 5 मिनिट्स एक ट्रक हांगासून वचत आसा. लोडाचे लोड जाता टायम लिमीट तांकां कांय ना. रातभर ते ट्रक चालू आसता आनी जाले आतां 2-3 ते 4 म्हयने जाले विलेजर्स कंप्लेनी करता कितें करता जाल्यार आयज आमी जेन्ना पंचायतीन गेल्ले ह्या सरपंचान स्टॉप नोटीस जी काडूंक जाय आसली ताका तेचेर तेंच्यांनी सरपंचान क्लियरली मेन्शन केला की एक घर इलिगल हांगा कन्स्ट्रक्शन चलता म्हणून. म्हणजे एक जो सरपंच आहा पळय आनी पंचायत बॉडी आहा पळय ती कशी हे जे भायल्यो कंपनी आहा पळय तांकां सपोर्ट करता ती पळया तुमी. हे इलिगल घर खंय दिसता तुमकां खंयच्या हेतून खंयच्या बेजाचेर तेणीन पंचायतीन आनी बॉडीन हे घर इलिगल आहा म्हणून सांगले. ही कंपनी ही भायली कंपनी हांगा इलिगल हे करून सुशेगाद आहा. हांगा तुमी सराउंडींग जर पळयत जाल्यार जसो पळया हे पळया हांगा कशें चलता ते हांगा 2-3 प्लांट आहा हेंचे हे आनी ही जी सराउंडींग विलेज आहा पळय हेचो जो पावडर खडयेचो पावडर आहा पळय तो खडयेचे जशे क्रशर्स आसता पळय आनी सराउंडींग जे झाडांचेर धूळ जाल्लेली आसता पळय तशी हांगा लोकांच्या घरांनी धूळ जाल्लेली आसा. तर सगळ्या गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा. आयज हो सरकार लोकल जे विलेजर्स आसा जावं गोंयकार आहा हांकां सपोर्ट करच्यो सांगून भायले कंपनींक सपोर्ट करता. तर गोंयकारांनी आतां परत लोकसभा इलेक्शन येतले तेन्ना तुमी चिंतपाची गरज आसा की ह्या कोणाक मत्त मारपाचे. आयज आमच्या गांवाचो उध्वस्त करता ताका मत्त मारपाचे
काय कोण गाव राखपाक फुडें सरतले तेका मत मारपाचे हेचेर तुम्ही विचार करपाची गरज आसा. इतले सांगून देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना आमी ते बायलांगडा जी आतां आयज ती गांवा खातीर झगडटा तेंच्या वांगडा डिस्कस करताले आमी, तेंच्या वांगडा उलयताले, तेन्ना ती बायलां सांगताली की थोडी जाणां कोण कामाची घरां रावल्या. एक आनी आपली एक बायल आसली थंयसर ती आपलो बिझनस बंद करून ती आयज ती सदींच पंचायतीन त्यो फावटी आसता. म्हणजे असो इफेक्ट जाल्लो आसा तेंकां की तेंकां पर्सनल लायफ आनी प्रोफेशनल लायफीन इफेक्ट जाल्लो आसा. दुसरें म्हटल्यार जेन्ना हांगा ट्रक वयता ती म्हणटा सांगता आमी चोरां कशी दारां जनेलां बंद करून आमकां घरांत रावची पडटा कित्याक हो धुल्लो खावचो पडटा म्हणून. सो इतलें आसतना सुद्दां हेंकां पडलेलें ना. आनी एक वर्स जालें फाटलें हांगासरलो जो आमदार आसा स्थायीक आमदार जो बोणेर म्हणटा तो आमचो प्रवीण आर्लेकार तो येयल्लो हांगा ह्याच इशू खातीर. मात तो इश्ट तेका सुद्दां असो हें जाला की तेका वेल्यूच कांय ना. सो हितून लोकांनी चिंतपाचें की कसल्या बोणेराक तुमी निवडून हाडल्यान तो, कित्याक तेजे कडेन जर एक तर RMC जर इशू सॉल्व जायना जाल्यार तो लोकांच्यानी कितें मुद्दे सॉल्व करतलो. तशेंच तुमी पळोवपाक शकता हे पळया कशें हांगासून लोड जाता ह्यो गाडयो. पळय ह्यो ज्यो गाडयो आसा पळय चालूच 5-5 मिनटान गाडी भायर सरता तेंची आनी रातभर चलता. पळया धुल्लो पळया कसो जाता तो. आनी हो सगळो धूळ जो जाता पळय तो आयज आमच्या विलेजर्सांक धारगळच्या खावचो पडटा. पळोवपाक शकता तुमी कसो हांगा धुल्लो हो जाता तो. आनी इतले हांगा ट्राफीक जाम जाता हांकां लागून एवरी 5 मिनीट जर गाडी हांगासून येयत जर जाल्यार कितें जातलें तें तुमकां कळटा. आनी जर हांगा कोणाचो जीव गेलो जर जाल्यार हेका पंचायत रिस्पॉन्सिबल आसतली. हांगलो आमदार आसा तो रिस्पॉन्सिबल आसतलो आनी आमचो गोवा गोवमेंट रिस्पॉन्सिबल आसतलो हेका. देव बरें करूं.